नमस्कार, म्हजें नाव रत्नेश शिरोडकर। हांव रावपी गोंयचो। म्हजें मूळ शिक्षण गणपत पार्सेकर शिक्षणशास्त्र महाविद्यालय हरमल पेडणे गोंय हांगासर जालां। हांवें म्हजी एम.एड. सावित्रीबाई फुले पुणे विद्यापीठ हांगासर केल्या। म्हज्या विशयाचो नाव आसा नागरिकत्व शिक्षण। हे एक भारत श्रेष्ठ भारत विशयाच्या अंतर्गत येता आनी ताका पालाव दिला इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टीचर एज्युकेशन हांणी। तर पाठान फुडें वयतना आमी नागरिकत्व शिक्षणान आनी कितें तरी शिकया, तें म्हणल्यार जागतीक नागरिकत्व शिक्षण। आता नागरिकत्व शिक्षण तर आमी शिकले, एक बरो नागरीक कसो जावप, आपल्या देशा खातीर देशभक्त कसो जावप, पण हे जागतिक नागरिकत्व शिक्षण कितें? तुम्ही जर नवे शिक्षण धोरण जर वाचले 2020चे तेन्ना तुमकां समजून येता की थंयसरूय बरयल्लें आसा मनशान जागतिक नागरिकत्व जावपाचो, ताणें शाश्वत उदरपणाक ध्येया खातीर वावरपाक जाय। तर हे सगळे कितें ते जागतिक नागरिकत्वाचे एक घटक, तेच आमी शिकतना आयज फुडें वचया। ताच्या पयलीं एका काणयेन सुरवात करया। काणी आसा ही नॉर्वेंतली। नॉर्वेन सरिता नावाचे एक चेडू शिकताले। ते आपल्या पदव्युत्तर शिक्षणाक आसले। ताका संशोधना खातीर एक विशय दिलो। विशय आसलो ते म्हणल्यार नॉर्वेची जी नुस्तेमारी आसा ताच्या बद्दल शिकप ताणी। ताच्या खातीर ताणें नॉर्वेच्या थंयसर ट्रॉली जे आसात थंयसर डॉकयार्डान गेले आनी थंयसर ताणें आपल्या संशोधनाचो विशय मांडलो। थंयसर प्रश्न विचारले, ताची माहिती घेतली। तेन्ना ताका समजले की नॉर्वेन नुस्तेमारी खूब प्रमाणात जाता आनी ताच्या व्यतिरिक्त जर तांचे शेती पळयले, जर तांच्यांनी शेतकाम पळयलें जाल्यार ते खूब उणाक पडलेले आसा। तर हे दोनूय गजाली अशें जावपाक जायना, तांचो खंय तरी समतोल जावपाक जाय। पूण ताका कितें आसलें, ताका फक्त समस्या बद्दल उलोवपाचेंच नसलें, ताका त्या समस्याचेर एक निवारण दिवपाचें आसलें, ताका ती समस्या सोडोवपाची आसली। तर ताणें कितें केलें, आपल्या गांव घरा आयले, ते म्हटल्यार गोंयान। जेन्ना ते गोंयान आयले तेन्ना ताणें आपली संस्कृती परत एकदा खूब वर्सांनी पळयली। ते खूब खोशी जाले। तेन्ना ताका समजलें की आपल्या गांवान एक असो उपक्रम आसा जातूनसून नुस्तेमारी आनी शेतकाम हे वांगडा जायल्ले आसा। जशें नुस्त्यांचें संवर्धन करप आनी शेतकामाचें काम वाडोवप, ते म्हटल्यार खाजन सिस्टम। खाजन जे उपक्रम आसा ते गोंयांतले खूब पारंपारीक आनी खूब आदले, पूण काळबद्दीन त्या एक रेलेवंट उरलेले आसा। आयज ताची खरीच गरज पडटा। हे खाजन दोनूय फिल्ड्स आसात, जशे शेतकाम आनी नुस्तेमारी वा नुस्त्यांचें संवर्धन, हांकां दोगांयकूय वांगडा हाडून एक समतोल तयार करता आनी दोगांयकूय पालाव दिता। हे खाजन सिस्टम अशे तरेन दिसतात। हे आतां पोरणे जाल्लेले आहात, गोंयांत तांची चड कोण वापर करिना, पूण आजुनूय खंय ना खंय आमी संशोधनानूय पळयतले, आमी जेन्ना उलयता तेन्ना सुद्दां समजतले की हे उपक्रम खूब बरे आसले तेन्नाचे, जातून नुस्त्यांचें संवर्धन सुद्दां जातालें आनी शेतकामा खातीर वा आगरा खातीर, आगर म्हटल्यार जे मीठ करपाचें तें शेत, थंयसर सुद्दां ताची खूब गरज पडटाली। आनी अशे खुबशे खाजन गोंयांत आजुनूय स्थित आसात, पूण ते वापरांक जायनात, वापरपाचे कोणूच ताका उपयोग करिनात। तर अशेंच आमी आतां पळयतले की आमची जी घरा कडली जी आमचे थळावी जे ज्ञान आसा ताका जागतिकाक आमी कशें जुळोवपाक सोदतात, ते आमी जागतीक नागरिकत्व आनी जागतीक नागरिकत्व शिक्षणाची संकल्पनेन शिकतले। हाचो म्हत्वाचो मुद्दो कितें? जागतीक जापसालदारक्यो आनी शिक्षणीक पद्दती समजून घेतना आमकां समजपाक जाय की आमच्या देशाकच न्हय, आमच्या समाजाकच न्हय, तर जगान ह्या पुराय संवसाराक ताची जबाबदारी, आमची जबाबदारी आसा। आनी ताच्या खातीर कांय शिक्षणीक पद्दती आसा जे आमकां शिकून घेवचे पडटले। शिक्षक म्हणून आमी आमच्या भुरग्यांकूय ते शिकोवचे पडटले। आता जागतीक नागरिकत्व शिकच्या पयलीं आमी ताची अध्ययन उद्दिश्टां समजून घेवया। पयले जागतीक नागरिकत्वाची संकल्पना समजून घेवप, म्हटल्यार आमकां ताची व्याख्या कितें आहा, ताचो अर्थ कितें आहा हे समजून घेवचे पडटले। जागतिक नागरिकांची मुखेल खाशेलपणां सोदून काडटना आता जागतिक नागरिकत्वा सारकेंच न्हय, ते नागरीक म्हटल्यार कितें, आपूण देशाचो नागरीक। आता जागतीक आमी संवसाराच्या लेवलीर त्या पावड्यार उलयतात तेन्ना आमकां पळयता की कितें बदल आसा, ती मुखेल खाशेलपणां कितें आसा ती समजून घेवप। तिसरे, जागतिक नागरिकत्व शिक्षण आनी ताचेर लक्ष केंद्रीत करपाचे वाठार स्पश्ट करप। आता जागतिक नागरिकत्वाचे आपले वाठार आसात, ताचे आपले केंद्र आसात। ते नागरिकत्वा सारके वागना, पूण ते नागरिकत्वा सारके काम करता, पूण तेच नागरिकत्वा सारको ताचो विचार ना, ताचो विचार वेगळो आसा। संसार आख्खी फॅमिली हे आमकां समजपाक जाय। ताचे खातीर ते तांचे केंद्र कितें आहा ताचेर लक्ष आमी घालपाक जाय। चौथे म्हटल्यार जागतिक आव्हानांक तोंड दिवपाक जागतिक नागरिकत्व शिक्षणाचे महत्व विस्तारप। म्हटल्यार कितें, जागतिक नागरिकत्व कितले महत्वाचे आहा, ताची प्रासंगिकता कितें आहा हे सोदून काडप। हे ओळखले का आमकां समजतलें की हय बाबा, हांव सुद्दां एक जागतिक नागरिकत्व आसा, हे कितें नवीन न्हू, हे कितें आतांच हांव शिकना, हे काळांतर पासून, पुरातन काळा पासून आमच्या कडेन आसा। तेन्ना समजतना आमी खुबशे घटक समजतले। आता हांगा सुद्दां तुमी पळयतले की ग्लोबल कॉमन्स म्हणून हांवें बरयलां। ग्लोबल कॉमन्सान 3 मुखेल घटक आसात। ते म्हटल्यार आमचो ग्रह हे आमचें एकमेव घर, ही वागणूक पळयात। हेचो पुराय संसार आसा न्हू, ते म्हजें घर।
ती कोण अनोखी न्हू, त्या देशान रावता म्हणून तो म्हाजो न्हू अशें न्हू. आमी मनीस हाडा मासांचे, ते झाड म्हणून ते म्हाका कांय फरक पडना, ते नुस्तें, ते बारीक जानवरां म्हाका कांय ना. हे पुराय आमचें घर, सगळी आमी फॅमिली वांगडा येवन वावरपाक जाय, वांगडा येवन काम करपाक जाय, समाजातली उदरगती खातीर काम करपाक जाय. आनी जर ते करिना जाल्यार हांव तरी म्हाजें योगदान दितलो, हे आमगे उद्देश आसपाक जाय. दुसरें, जागतीक शांतताय ही मानव जातीची एक अमृत संस्कृती जी अभौतिक मोलाची. आता आमी म्हणटात की शांतताय, आज तुम्ही पळयतले युद्ध चाळवता, खंयसर कोण कॉन्फ्लिक्ट चालू आसा, भरपूर कितें चालू आहा लोकांचे, कोण आयकपाक तयार ना, कोण परस्पर संबंध दवरपाक तयार ना. अशें जावपाक जायना. जग विश्वयुद्धा कडेन वळपाक कशेंच जायना, कारण आमी पयल्या 2 महायुद्धांत कितें जाल्लेलें ते कितली नाशाडी जाल्लेली ती जावपाक जायना. हे आमकां समजपाक जाय, हे हांगा घालूंक जाय आनी हांगासून समजपाक जाय. तिसरें, सगळे समान आशिल्ल्या लोकांनी सदांच वाडत वचपी विविधताय आशिल्ल्या संवसारांत लोकशाय पद्दतीन एकठांय रावपाक यश मेळोवपाक जाय. आता तुम्ही इतले समजलेच आसतले भारत देशांतूच कितली विविधताय आसा आनी आमचे देश कितले 200 परस चड आमचे कडेन देश आसात अख्ख्या संवसारांत. कितले तरेचे लोक आसूं शकतात हांगासर. ते सगळ्या लोकांची विविधताय आसा हे समजून घेवप. तो भेद आसा पूण त्या भेदाची सुंदरताय ती सुद्दां शिकून घेवप. ते आमकां समजताना आमी फुडें वचपाक जाय. जेन्ना ते एकठांय येतले आनी आमी लोकशाय तत्वान वागतले तेन्ना आमी खंय तरी जागतीक नागरिकत्व जातले. इतले समजले, फुडें वचया. आता जागतीक नागरिकत्वाची वळख म्हटल्यार जागतीक नागरिकत्व कोण. तो मनीस चलता तो जागतीक नागरिकत्व असो जाव येता की ताच्या खातीर कितें तरी नेम आसा, कितें तरी घटक आसा जे आमी आत्मसात करपाक जाय ते शिकून घेवया. पयलीं म्हटल्यार आमकां व्याख्या पळोवची पडटली. जागतिक नागरिकत्व म्हटल्यार कितें. जागतिक नागरिकत्व म्हळ्यार व्यक्ती संवसारभरांतल्या समाजाचो भाग आसात आनी तांची कृती ह्या समाजाच्या मूल्य आनी पद्दतींक आकार दिवपाक योगदान दितात हे मान्य करप. म्हळ्यार जागतिक नागरिकत्व म्हळ्यार व्यक्ती संवसारभरांतल्या समाजाचो भाग आसा. म्हळ्यार हांव एक ह्या संवसारांतलो एक मुखेल घटक, हांव म्हाजो एक कितें तरी दर्जो आहा, हांव ह्या संवसाराचो मनीस, हांव फक्त म्हज्या समाजाचो म्हज्या घरांतलो मनीस न्हू. हांव जे कितें हांगा करतलो न्हू ताचो परिणाम थंयसर जाता, दुसऱ्या वाठारांत जाता, ते जावपाक जायना. आनी जर परिणाम जाता जाल्यार तो बरो जावपाक जाय ही समजूत येवपाक जाय हांगासर. आनी तांची कृती ह्या समाजांच्या मूल्य आनी पद्दतींक आकार दिता. हांवें नागरिकत्व शिक्षणांत कितें म्हटलेलें की जे मूल्य आसात, जी कर्तव्य आसात ती आमी पाळ्ळी जाल्यार समाज बऱ्याक पावतलो. तशेंच आमी जर आमच्या जगान ह्या मूल्य पाळ्ळी, कर्तव्य पाळ्ळी जाल्यार हे जग कितल्या बरेपणाक पावतले, ते देव अमृत जातले, ते बरे भशेन उदरगत करपाक पावतले, ताची केन्ना नाश जावचो ना हे आमकां जागृत नागरिकांक समजपाक जाय. ताचे खातीर मुखेल मुद्दे आसात. पयलो मुद्दो, वांटून घेतिल्ल्या जापसालदारक्यो आशिल्ल्या जागतीक समाजाचो भाग जावप. वांटून घेतिल्ली जापसालदारकी म्हळ्यार हांव एकूच ना, शेअर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी. आमची वांटून घेतिल्ली जापसालदारकी, तूं इतलें कर, हांव इतलें करता, बरोबर मेळोन आमी इतलें करया ही समजपाची गरज आसा. ती जागतीक समाजाचो जेन्ना तो आमी भाग जातले तेन्ना आमी जागतीक नागरिकत्व जातले. दुसरें, संवसारभरांतल्या परस्पर संबंध आनी परस्पर आदाराक वळखून घेवप. म्युच्युअल पार्टिसिपेशन, म्युच्युअल रिलेशनशीप हे आमकां आतां चडशे पळोवपाक दिसना. कित्याक मनीस वेगळो कित्याक जाता हाचे भरपूर प्रश्न आहात, ताचे आमकां जापूय खबर आहा, पूण ते घडपाक जायना हे सुद्दां आमी मतीन दवरपाक जाय. तो वेगळो न्हू, आमी दोगूय वांगडा येवन काम करतले. कचरो पडला हांव काडटलो, मागीर तो येतलो आनी हांव जर तो कचरो काडटा, तो जर ट्रॅफिक लायट मोडटा जाल्यार हांव ताका वचून समजायतलो. आमी वांगडा येवन मेळोन एक बरो जग करतले तयार, हेची समजूत आसपाक जाय. तिसरें, हवामान बदल, असमानता आनी शांतता ह्या सारख्या जागतीक प्रश्नांचे नैतीक जापसालदारकी. आता तुम्ही पळयात एक बारीकशी तुळा करता. आता तुम्ही पळयात की नागरिकत्व शिक्षणात मुखेल मुद्दे कितें आसले. हांवें कर्तव्य कशी पाळप, हांवें म्हाजे अधिकार कशे जाणून घेवप. हांगासर म्हटल्यार कशें शिमे भितर जितले कितें आहा ताच्या खातीर आपूण जापसालदार आसा. पूण हांगासर विशय व्हड, जागतीक नागरिकत्वाचे विशय व्हड. कशे विशय, हवामान बदल जो क्लायमेट चेंज जो आयज येदो व्हडलो घटक जावन रावलेलो आसा. दुसरे असमानताय, आमी पळयतात की एकामेका बद्दल द्वेष दवरतात लोक. तो दुसऱ्या समाजांतलो, हांव दुसऱ्या समाजांतलो, हांव व्हड ना तो म्हणटा तो व्हड, अशें जावपाक जायना. असमानताय, आमी बराबरचे हो सुद्दां वागणुकेन येवपाक जाय. आनी शांतताय, हांवें सांगलें ग्लोबल पीस, आमी बऱ्या भशेन रावपाक जाय. झुंजेन युद्धेन वचपाची आमची ताक आसपाक जायना, आमी तेची वृत्ती सुद्दां आसपाक जायना. ह्या प्रश्नाची एक नैतीक जापसालदारकी आसपाक जाय. मागीर चवथो मुखेल मुद्दो, प्रासंगिकता. जागतीक दृश्टिकोनांत थळाव्या क्षेत्रांनी वागपाक व्यक्तींक सशक्त करप. थळावे म्हटल्यार आता जागतिक नागरिकत्व आमी म्हणटा न्हू, प्रश्न येतलो की जर आमी जागतिक नागरिकत्व म्हणटा म्हळ्यार कितें, हांवें संवसारा भायर वचोन काम करप. तशें ना, आपूण संवसारा भायर वचप ना, इतलें करपाची गरज ना. जो म्हाजो थळावो आसा, म्हाजें जें काम आसा, म्हाजें जें ज्या जाग्यार हांव रावता, म्हाजो समाज थंय बरेपणान वागपाचें.
हांव बरो वागलो तो वागतलो आमी सगळे मेळून वागतले जेन्ना आमी सगळे मेळून बऱ्या भशेन एक परस्पर संबंधान वागतले तेन्ना ताची प्रासंगिकता आमकां मेळटली आमकां कळटलें की कितले रेलेवंट आसले ते हे जागतीक नागरिकत्वाचे थळाव्या क्षेत्रांत वागपाक व्यक्तींक सशक्त करपाचे एक ध्येय हे 4 मुखेल मुद्दे समजले शाबाश फुडें वचया जागतिक नागरिकत्व ची खाशेलपणां आता खाशेलपणां समजपाक जाय आमकां सेलियंट फिचर्सूय समजपाक तेची आमकां 3 मुखेल घटकांनी समजपाक जाय ताचे 3 परिमाण आसात एक म्हटल्यार जागृताय जागतिक परस्पर आदार समजून घेवप जागृताय म्हटल्यार आमकां कळपाक जाय की आमी वेगवेगळे काम करचे ना तो म्हजोच हांवूय ताचो आमी एका फॅमिलीन रावता आमी एका संवसाराचे भाग आसात आनी तो संवसार आपलो आपुलकेन हे जेन्ना आमकां एक वागणूक येतली तेन्ना आमी समजतले दुसरे आदर सांस्कृतिक विविधताय आणि मानवी हक्कांची कदर करप हांवें सांगले की विविधता ही आसा सांस्कृतिक विविधताय आसा हांव हांगासर रावता जपानाची आपली एक विविधताय आसा तांचे लोक वेगळ्या तरेन वागतात वेगळ्या तरेन विचार दवरतात कोरिया आसा साऊथ कोरिया नॉर्थ कोरिया आसा वा व्हिएटनाम आसा थंयसर कोण तरी वेगळ्या तरेन काम करतात वेगळ्या तरेन रावतात खातात पूण तांचे चूक न्हू ती ते वेगळेपण आनी चूक हे 2 वेगवेगळे अर्थ आसात हांगासर ते वेगळेपण आनी त्या वेगळेपणान जशें आमी म्हणलें की सुंदरताय आसा तातून तांचे मानवी हक्क आसात ते आमी ताचे बद्दल समजून ताचेर आदर निर्माण करप तिसरे म्हटल्यार जापसालदारकी हांवें म्हटलें की कर्तव्य आसात ह्या देशा खातीरूय कर्तव्य आसा ह्या संवसारा खातीरूय कर्तव्य आसा ते आमी समजून घेवप जागतिक आव्हानांक तोंड दिवपाक नैतीक सहभाग नैतीक म्हटल्यार एथिकल आमी काम करतना अशे तरेन काम करप ना की आमी भोग करतले फक्त आमी नाश करून उडयतले ना म्हाका मेळ्ळें पुरो दुसऱ्याक मेळप ना अशें जावपाक जायना ताका लागून जापसालदारकी ही जागतिक आव्हानां जी आसात न्हू हवामान बदल असमानताय उपासमारी हाच्या खातीर आपूण सक्रिय जावन वांटो घेतलो आनी दुसऱ्यांकूय हाडटलो हांगासर ही फुडारपण आमच्या भितर येवपाक जाय ही जापसालदारकी आमकां आसपाक जाय देखीक तरणाट्याच्या फुडारपणा खाला हवामान बदलाची चळवळ जसे ब्रिटीश पर्यावरण कार्यकर्त्यांचे उपक्रम जस्ट स्टॉप ऑयल आता जस्ट स्टॉप ऑयल जे आसा संघटना आसा ताचे काम खूब जाणांक मानवचें ना पूण ताचो ध्येय बरो आसा ते सांगपाक सोदतात की पळयात जण एकल्याची हांगा जबाबदारी जाता की तांच्यांनी संवसार सांबाळपाक जाय पूण आमी तशें करिनात तातूंत कितें जाता की आमी सगळे नाश करता सगळे भोग करूंक चल्लेले आसा सगळे फुडें येवपाक जाय हा तेंचे उपक्रम थोडे कॉन्ट्रोवर्शियल आसात पूण तांचे उपक्रम पळोवपाक गेल्यार आमी कितें तरी तांच्या कडल्यान बरें शिकया न्हू जे हांवें जशें सांगलें वायट कितें ते फाटीं दवरप बरें कितें आहा तें फुडें हाडप तसो ते हे देख आसा मागीर जागतिक नागरिकत्व शिक्षण म्हळ्यार कितें जशें आमी म्हटलें पयलीं आमी व्याख्या पळयले आतां जागतिक नागरिकत्वाची आतां जागतिक नागरिकत्व शिक्षण म्हळ्यार कितें हें पळोवन घेवया जागतिक नागरिकत्व शिक्षणाची व्याख्या अशी केल्या एक परिवर्तनकारी आजीवन शिकप जातून औपचारीक आनी अनौपचारीक अशे दोनूय प्रकारचे शिकप आसता जागतिक आव्हानांक तोंड दिवपाक शांतताय सहिष्णुता आनी समावेशक सुरक्षीत आनी शाश्वत संवसार वाडोवपाक व्यक्तींक गिन्यान कौशल्य आनी मूल्यां दिवन सज्ज करता चड व्हडले जाले न्हू एक एक करून समजून घेवया जागतिक नागरिकत्व शिक्षणाची व्याख्या अशी केल्या एक परिवर्तनकारी एक ट्रान्सफॉर्मेशनल तातून आजीवन शिकप आता जागतिक नागरिकत्व शिक्षण आयज शिकलो फाल्यां विसरलो अशें ना ते नागरिकत्व शिक्षणानूय नसले शिक्षण आयज शिकलो फाल्यां ना लायफ लाँग लर्निंग तशेंच जागतिक नागरिक अखेरच्या श्वासा पर्यंत आमी रावपाक जाय जागतिक नागरीक सो तर ते आजीवन शिकप जातून औपचारीक अनौपचारीक फॉर्मल इनफॉर्मल ह्या दोनूय प्रकारचे शिकप आसता आनी जातून आमी जागतिक आव्हानांक तोंड दिवपाक शांतताय सहिष्णू आनी समावेशक सुरक्षीत आनी शाश्वत संवसार आमी म्हटलें की सस्टेनेबिलिटी हे जे सेफ्टी आसा आनी एक इन्क्लुजिविटी आसा समाज हे सगळे आमी गिन्यान आसा त्यांची कौशल्य आसा ताच्या खातीर वावरपाची कौशल्य गिन्यान हे आमी मूल्य सुसज्ज जावन तातून काम करपाचें आमी एक लक्ष दवरपाक जाय ते ह्या जागतिक नागरिकत्व शिक्षणाची व्याख्या हाचे एकदम मुखेल मुद्दे आमी समजून घेवया पहिले जागतिक नागरिकत्व प्रश्नांचे टिकात्मक विचार करप हांवें म्हटलें एक सुखी संवसार खंयचो तो जो सगळे हय म्हणटा एक बरो संवसार खंयचो एक उदरगतीचो संवसार खंयचो तो जो म्हणटा की हे वायट आसा पूण हे हांव बरें करतलो ही टिकात्मक विचार आसपाची गरज आसा टिका करप म्हटल्यार वायटपण न्हू टिका करप म्हटल्यार द्वेष दवरप न्हू टिका करप म्हटल्यार खंय तरी खरेपणाक लिपोवप न्हू ना टिका करप म्हटल्यार जे कमीपण आसा ताका वयर हाडप ताका समजप आनी ते सोडोवपा खातीर यत्न करप हे टिकात्मक विचारांचें महत्व दुसरे सहानुभूती वाडोवप आनी विविधताय समजून घेवप सिंपथी आमी आतां 2 वेगवेगळ्या गटांतले मनीस दोगूय आमी वांगडा एकाच संवसारान रावतात पूण ताचे विचार खूब वेगळे आसतले अशें मानून धरया की एक कचऱ्याचो ढीग आसा आनी कचरो उखलपाक जाय 2 मनीस थंयसर उबे रावल्यात हांव एकटो आहा तो आहा हांव म्हणटा की ना तो कचरो हांवेनूच उखलून काडून सायडीक उडोवपाक जाय तो म्हणटा की ना ना एकटो कशें जेणे कचरो उडयलो तेणें व्हरपान व्हरून उडोवपाक जाय हें समजून घेयात दोगूय चुकीचे उलयनात दोगांचे दृश्टिकोन सामके आसात हांगासर तेन्ना आमकां समजता की कितले वेगवेगळे आसात तर पूण काम आमकां दोगांयकूय वांगडा दिवन करपाक जाय आमी हांगासर उलोवंक शकता की हा तुका
तुका कशें दिसता की लोकांक कशें हाडप मागीर ताका सांगपाचें की स्वच्छ भारत अभियान मोहीम आमी सकाळची चलोवंक शकता जातून लोकांक आमी थोडेशे भितर समजोवपाचें की तुमी कचरो हांगासर उडोवं नाका म्युनिसिपालिटी लागीं करपाक येता ताचेर उडयात मागीर तुमी हांगा थुको नाका तुमी पाण्याची नाशाडी करूं नाकात तातून तुमी आनी असले कितेंच कृती करूं नाकात जितून एक वा कितें तरी वायटपण जातलें हें तुमी कांयच करूं नाकात हें समजून घेवपाचें तिसरें म्हटल्यार म्हायती आशिल्ले आनी नैतीक कृती करपाक उर्बा दिवप म्हायती आशिल्लें म्हटल्यार वेल इन्फॉर्म म्हाका खबर आसा वा म्हाका खबर ना जाल्यार हांव शिकतलो ह्या दोन मदीं खूब फरक आसा म्हाका खबर ना आनी हांव शिकतलो हाच्या खातीरूच मनीस खंय तरी व्हडपणाक पावता जागतीक नागरिकत्वाचो हेतू तोच आसा पळोवपाक गेल्यार की म्हाका जर खबर ना न्हू हांव शिकतलो शिकल्या उपरांत हांव एक पद्दत निवडटलो आनी त्या पद्दतीनुसार हांव काम करतलो खुबशे पद्दती आसा आमी हेतू शिकतले पद्दती शिकतले ते फुडल्या सगळ्या पाठांत फुडें वताना जागतीक नागरिकत्व कित्याक म्हत्वाचें आता जागतिक नागरिकत्व शिक्षण आम्ही पळयलें आता आमी पळोवया जागतिक नागरिकत्व शिक्षण कित्याक म्हत्वाचें तें कारण म्हत्व ना जाल्यार मागीर शिकून कितें पॉयंटूच जायना ताचो पहिले असमानताय स्थलांतर अशा जागतिक आव्हानां विशीं समजून घेवपाक चालना दिता असमानताय म्हटल्यार इनइक्वॉलिटी स्थलांतर म्हटल्यार मायग्रेशन आता तुम्ही पळयतात की देश धर्मा वांगडा खूबशे कितें झूंज चालू आसा कोण कोणाचें आयकपाक तयार ना अशा हितून कितें जाता की एक मनीस वाजेवन कंटाळून वा ताका कितेंच थंयसर संद मेळना म्हणून तो एका देशासून दुसऱ्या देशान वयता मागीर कितें जाता दुसऱ्या देशाचेर पेच पडटा ह्या देशाचे आपले ह्युमन रिसोर्सीस कमी जातात ते अशें जाले काय एक इम्बॅलन्स तयार जाता एक असमानताय तयार जाता ह्या स्थलांतरा खातीर हे खंय तरी आता आडोवपाक जायना सगळ्यांक संद मेळपाक जाय ते वचोन तुमी शिकात जाय थंयसर वचोन तुमी संद निवडात जाय थंय वचोन तुमी रावात पूण कितें आसा ते एका आपल्याक हांगा कितें मेळना म्हणून जावपाक जायना हांगाय म्हाका मेळटालें पूण थंय म्हाका आनी एक वेगळो दृश्टिकोन मेळटलो एक वेगळ्या तरेन हांव वागपाक पावतलो म्हणून स्थलांतर जावपाक जाय एक पॉझिटिव्ह एटिट्यूड घेवन वचपाक जाय आपले कडेन कमीपणां आसात ताका आमी सोडोवपाचे यत्न करपाक जाय हे जालें पयलें दुसरे जागतिक समाजान आपलेपण आशिल्ल्याची भावनेक उर्बा दिता आपूण ह्या समाजाचो फक्त आपल्या समाजाचो न्हू तर संवसाराच्या समाजाचो एक नागरीक आपूण आपले जे सगळे लोक हे आपले आपूण सगळ्यां खातीर वागतलो तोय म्हाज्या खातीर वागता हांवूय ताच्या खातीर वागतलो हे दोनूय वाटेन वचपाक जाय हांवूच वागलो म्हणून कितें जावचें ना ताणें तशेंच वागपाक जाय तिसरे विद्यार्थ्यांक सहानुभूती सहिष्णुता आनी सहकार्याची कौशल्य विकसीत करप कितें कितें सिंपथी एम्पथी तर हे आसले जागतिक नागरिकत्व शिक्षणाचे महत्व समजून घेतले आता फुडें वचया ते म्हटल्यार शिक्षणात आणि जागतिक नागरिकांक आकार दिवपाक जागतिक नागरिकत्व शिक्षणाची भूमिका आता जर आमी शिक्षणात आमच्या जागतिक नागरिकत्व घेवन येता जाल्यार ते आमकां शिक्षणात ताची भूमिका कितें आसतली कारण आमचे कडेन इतले सगळे विशय आसात ताचे व्यतिरिक्त कितें तरी आमी शिकतले काय ताका घेवनूच आमी सांबाळटले आनी ताका शिकोवन घेतले हे सगळें आमकां समजपाक जाय ताच्या खातीर 3 मुखेल मुद्दे आसात 3 मेन पॉयंट्स आसात जे आमी समजून घेवया पयली म्हटल्यार गिन्यान तयार करप जागतिक प्रश्न आणि थळावे संबंध समजून घेवपाक जाय आमकां कळपाक जाय की पळयात जागतिक आव्हान आसा आता एक देख दिता तुमकां हवामान बदल कितें आसा सगळ्यांचे कितें जालें सगळ्यांच्या कृतीं खातीर घडोवन आयिल्लें आसा पूण ते थळाव्या खातीर घडून येयल्लें आसा हांवें म्हाज्या थळाव्यान हांवें म्हाज्या जाग्यार सारको वागोंक ना म्हणून खंय तरी अशे सगळ्यांचेच विचार आसात आमी सगळे वागोंक ना म्हणून खंय तरी जागतिक प्रश्न हे अडखळून पडल्यात हे संबंध आमी समजून घेवपाक जाय दुसरें म्हटल्यार कौशल्य वाडोवप टिकात्मक विचार समस्या सोडवप आणि संवाद हांवें म्हटलें की टिकात्मक विचार हे एका जागतिक नागरिकत्वाचो स्तंभ जेन्ना आमी टिका करतले ताका टिकन आमकां समजतलें की बरें कितें तें फुडें हाडप आनी ते संदेक आमी कशें दुसऱ्यां खातीर बरेपणाक हाडप दुसरें म्हटल्यार समस्या सोडवप आता समस्या वळखप ही एक घटक जालो एक मुखेल मुद्दो जालो दुसरें म्हटल्यार समस्या सोडोवपाकूय जाय आमकां जर फक्त समस्या कळ्ळी आनी सोडोवपाकूच ना जाल्यार मागीर ताचो कितें फायदो जालो तर ते सुद्दां सोडोवपाची कौशल्य वाडोवप तिसरें म्हटल्यार संवाद आमी आतां पळयतात की आमी एकटे जाल्लेले आहात हांव एकटो वागता तो एकटो वागता तशें जावंक जायना न्हू ताच्या खातीर एक संवाद जावपाक जाय एक भाशण जावपाक जाय आपल्या मदीं तुका म्हाजें कितें बरें दिसता तुका हातूंतलें कितें आहा तुजे कितें विचार आसा तुजे कितें देख आसा हे सगळें आमकां समजून घेवपाक जाय ताका लागून ताची ही कौशल्य वाडोवप तिसरें मूल्य विकसीत करप हेरां विशीं आनी धर्तरे विशीं सहानुभूती आदर आनी जापसालदारकी ही मूल्य पळयात हेरां विशीं म्हळ्यार जे बाकीचे आसात आनी धर्तरे विशीं केन्ना केन्ना आमी लोकांचे चिंततात पूण आमी धर्तरेचे चिंतिनात धर्तरी सुद्दां आमची माय न्हू ताच्या भशेन ताच्या खातीरूय आमी सहानुभूती करपाक जाय आमी म्हणटात की अर्थ इज अ मदर तशीच ही धर्तरी सुद्दां आमची माय आसा ताच्या खातीर आमी एम्पथेटीक रावपाक जाय ताचे सहानुभूती आसपाक जाय ताचो आदर आसपाक जाय पूण तो आदर कसो येतलो जेन्ना आमकां आमची जापसालदारकी सांबाळटली ती धर्तरी आमकां पोसता आमी ताका सांबाळपाक जाय आमी दोगांयनी एकामेकाक पळोवपाक जाय तेन्ना आमकां समजतलें देखीक आतां एक देख दिता इतिहास भूगोल आणि विज्ञान ह्या सारख्या विशयांत जागतिक आव्हानाचो आस्पाव करप आसात पूण आमी सारके शिकनात आमी शिकतात
परीक्षा बरोवपा खातीर आमी शिकपाक कित्याक जाय ते पुस्तकाच्या भायर येवन खंय तरी ताची प्रासंगिकताय आसपाक जाय, ते खंय तरी आमी वापरपाक मेळपाक जाय, हे सगळे सोदून काडप। इतिहास, भूगोल आनी विज्ञान ह्या तिनूय हितून एकूच आसा हवामान बदल हाचो इतिहास कितें आमी आतां केन्ना केन्ना पळयता कोण खूब जाण म्हणटा कार्बन एमिशन्स पळयात कितक्या वर्सांनी कितले वाडले ते, चायना जावं इंडिया जावं हे कितले कार्बन हे करता, अमेरिका सुद्दां तर तातून फुडारपण घेतलेलें आहा कार्बन एमिशनान। ते सगळे आमी आतां हे इतिहास भूगोलान कितें म्हणटात कित्या खातीर हे खंयच्या खंयच्या जाग्या खातीर जातात। भूगोल म्हणटा की ज्या ज्या जाग्यार इंडस्ट्री आसात, कंपनी आसात, जे एमिशन्स करतात ताच्याच खातीर हवामान बदलान खूब परिणाम पडलेलो आहा। विज्ञान कितें म्हणटा, विज्ञान तुका सांगता की ताचे एलिमेंट्स कितें आसात ते, कार्बन एमिशन्स कशे वाडल्यात, कितके वाडल्यात, एक आमी ताका जर ती समस्या सोडोवपाक जाय जाल्यार ती समस्या सोडोवपा खातीर ताचो कावंटर एक्ट कितें करचो पडटलो हे आमकां विज्ञान समजयतलें। आतां पयले विशय एक आसलो पूण तीन एक मुद्दो एक आसलो, विशय आमी तीन आहले, तीन विशयांतल्यान आमी कशी समस्या सोडोवन काडली ती हेच आमकां करपाक जाय, हेच जागतीक नागरिकत्वान आमी शिकतात। फुडें वताना जागतिक नागरिकत्व शिक्षण आणि शाश्वत उदरगत ध्येय संरेखन आमी आतां म्हटलें की सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल्स आसात ते जागतिक नागरिकत्वाचे सारखे स्तंभ, ते सारखे घटमूट एक संस्था आसा तेजी जे दोगूय वांगडा येवन वागतात ते। आतां ते वेगवेगळे ना, जर आमकां शाश्वत उदरगत ध्येय सांबाळपाक जाय जाल्यार जागतिक नागरिकत्व शिक्षणाकूय आमकां उदरगत दिवची पडटली। देखीक SDG 4.7 कितें म्हणटा, शाश्वत उदरगत आणि जागतिक नागरिकत्व हांचे खातीर शिक्षण, जशें हांवें म्हटलें शाश्वत उदरगत सस्टेनेबल लायफ तेज्या खातीर आमकां खंय ना खंय तरी वागपाक जाय, ताच्या खातीर खंय ना खंय तरी आमकां एक जागतिक नागरिकत्व हांचे शिक्षणाची गरज आसा। जेन्ना आमी एक जगा खातीर वागतले, आमच्या संवसारा खातीर वागतले तेन्ना आमकां कळटलें की आमच्या कडल्यान कितें चुकता, कितें सारकें आसा, हाचो एक टिकात्मक विचार जातलो। जेन्ना ते जातले तेन्ना शाश्वत उदरगती कडेन आमी वळटले। पूण बाकीचे SDG आसात, हांवें जशें म्हटलेलें याद आहा तुमकां हांवें कितले म्हटलेले ते 17 आमचे ध्येय आसात आणि कितले 169 तांची लक्ष्य आसात। त्या 17 ध्येयांकूय आमी एकदां पळोवन घेवया। दर्जेदार शिक्षण म्हटल्यार क्वॉलिटी एज्युकेशन ते SDG 4 येता, हवामान कृती SDG 13 आणि लैंगिक समानताय म्हटल्यार जेंडर इक्वॉलिटी SDG 5 येता। हांकां चालना दिवप, जागतिक नागरिकत्व जेंडर इक्वॉलिटी कशें हाडूं शकता, क्वॉलिटी एज्युकेशन कशें हाडूं शकता। आतां शिक्षणाचें काम कितें, शिक्षणाचें काम फक्त पोपटपंची न्हू, शिक्षणाचें काम जशें हांवें म्हटलें पुस्तकांतल्या भायर वचून कितें तरी काम करपाक जाय। जेन्ना ते काम करतले तेन्नाच ताका खंय तरी म्हत्व आसा, ताचो खंय तरी रेलेवन्सी आसा, तेन्ना ताका लागून ते क्वॉलिटी हाडटले। जेन्ना आमी दुनियाचे चिंततले न्हू तेन्ना आमी उपक्रम राबयतले ती समस्या सोडोवपा खातीर, तातूंत क्वॉलिटी येतली, म्हणून हे क्वॉलिटी शिक्षण अशें वाडोवंक शकतात आमी जागतीक नागरिकत्व शिक्षणांत। दुसरें म्हटल्यार हवामान कृती, जाच्या बद्दल हांव पयलींच उलयलो। तिसरें म्हटल्यार लैंगिक समानताय। आतां जागतीक नागरिकत्वाचो एक हेतू कितें सांग, एक मुद्दो कितें आसा की सगळे समान अधिकार आसात। समान अधिकारान ते सुद्दां येयले की बायलांक सुद्दां तितलोच अधिकार आसा, ते आमच्या सकयल न्हू, तांचे हक्क आमी खावंक जायना, तांचे अधिकार आमी दामूंक जायना, तशें बायलांक सुद्दां तांचे अधिकार आपले कितें ते कळपाक जाय। तांची समस्या सोडोवपाची आहा तातूंत तांचो सुद्दां तितलोच भागीदार आसपाक जाय। तांचे फक्त कान न्हू, तांचे दोळे, हात आनी सगळे भितर आसपाक जाय। ते वांगडा आमी तांच्या वांगडा परस्पर संबंध दवरपाक जाय म्हणून, आनी हातूनच आमी एक जेंडर इक्वॉलिटी म्हणजे लैंगिक समानताये कडेन वळटले। कळ्ळें आतां तुमकां कशें चालना दितात ते? आतां देख पळोवन घेवया। हवामान जागृताय आणि SDGंक चालना दिवपी समुदाय कृती हांचेर प्रकल्प। आतां हाचे प्रकल्प म्हळ्यार प्रोजेक्ट करप, जे आमी दोनूय एक क्लायमेट चेंज आणि सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल्स जशें हवामान जागृताय आणि शाश्वत उदरगत ध्येय हांकां वांगडा हाडून आमी कशे प्रकल्प राबोवपाक सोदता हे समजपाक जाय। पूण ते कशे एकटो न्हू, समुदाय कृती म्हटल्यार कम्युनिटीन येवन कशें करपाक जाय। स्वच्छ भारत अभियान तर एक जालोच, दुसरें म्हटल्यार पंचायत काम करतना आमी वचोन वांगडा वांगडी जावपाक जाय, आमी उलोवपाक जाय, समस्या बद्दल सांगपाक जाय। तिसरें खंय जर चुकता, कोण झाड कातरता, कोण आयकना, कोण नाशाडी करता, ताका वचोन समजोवपाक जाय, समजना जाल्यार ताची पुलिसांक हाडून तांकां कंप्लेंट करपाक जाय, सरकाराक तसो सांगपाक जाय निशेध करपा खातीर। हे सगळे गजालींक थंयसर चालना दिता। हे सगळे गजाली समुदाय कृतीन प्रकल्प तयार जाता आनी अशेंच जागतीक नागरिकत्व शिक्षण आणि शाश्वत उदरगत ध्येय एका चौकटीन येतात। फुडें वताना जागतिक नागरिकत्व शिक्षणात आमी खूब कितें शिकले, आमी ताचें महत्व पळयलें, जागतिक नागरिकत्व कोण, नागरिकत्व शिक्षणाकून वेगळे तातूंत कितें आसा ते थोडक्या भितर शिकले आमी, ते थोड्या भितर शिकले आमी। तातूंत आतां चिंतनशील क्रियाशीलताय पळोवया। ताचो उपक्रम हा की जागतिक नागरिकत्व जावप म्हळ्यार तुमकां कितें दिसता, तुमी सांगा तुमकां कितें दिसता ते, तुमच्या मनान कितें आहा की हांव एक ग्लोबल सिटीजन जाल्यार हांव तो जागतिक नागरीक कसो आसा तो, आर वा हांव कितें हांवें अशें केलां की हांव म्हाका म्हणूंक शकता की हांव जागतिक नागरीक आसा। तातूंत दोन प्रश्न आसात। प्रश्न एक, जागतिक आव्हानांक तोंड दिवपाक तुमी थळाव्या स्वरुपान कशें वागूं येता, हे जालें एक। दुसरें, जागतिक नागरिकत्व शिक्षणाक चालना दिवपाक शाळा खंयची पावलां उबारूं शकतात।
आता हातूंतले दोन प्रश्न समजून घ्या. पयलो म्हटल्यार जागतीक आव्हानांक तोंड दिवपाक तुमी थळाव्या स्वरुपान कशे वागूं येता. जागतिक नागरिकत्व आनी थळाव्या हितून काम करप हे वेगवेगळे न्हू, हे एकूच. पूण आमी कितें करतात, आमी थळाव्यानूच सारके वागनात म्हणून ताचो परिणाम जागतीक आव्हानां कडेन जाता, म्हणून ते हवामान बदल बीन घडोवन येतात. आतां दुसरें, जागतीक नागरिकत्व शिक्षणाक चालना दिवपाक शाळा खंयची पावलां उबारूं शकता. असे कितें प्रकल्प आसात, असे कितें उपक्रम आसात जी शाळा चालनेक लावूं शकता, शाळा आपूण ऑर्गनायज करूं शकता, जातूनसून जागतीक नागरिकत्व घडपाचें जें शिक्षण आसा तें भुरग्यां मदीं पावतलें, हें आमकां समजपाक जाय. ताचे कांय सुचोवण्यो आसात ते समजून घेवया. वैयक्तीक रितीन वा गटांतल्यान चिंतन करचें. जशें हांवें म्हटलें की एकटो रावन तुमी विचार करूं शकतात, पूण ते विचार बरोवन काडपाचे, वा दुसरें गटांतल्यान चिंतन करपाचें म्हटल्यार ग्रूप थिंकींग, वांगडा येवन तुमी काम करपाचें. दुसरें, जागतीक नागरिकत्वान योगदान दिवपी कृतींचेर उदाहरणार भासाभास करप. आतां जागतीक नागरिकत्व आमी योगदान दिवपाकूच जाय, फक्त ताचे बद्दल शिकून कितें अर्थ जावचो ना. ताचो अर्थ तेन्नाच येतलो जेन्ना आमी कृती करतले. हाची खुबशीं उदाहरणां आहात, त्या उदाहरणाचेर सुद्दां वाद विवाद जावपाक जाय, एक डिबेट जावपाक जाय, एक भासाभास जावपाक जाय शाळेंत. ताचेर आमी लक्ष दिवपाचो. आतां एकदां निश्कर्श पळोवन घेवया. जशें आमी शिकले की जागतीक नागरिकत्वान वागपा खातीर आमची जापसालदारकी आहा, ती आमी जापसालदारकी कितें, ती कर्तव्यां कितें, कितें अधिकार आसात, हे सगळे आमी समजून घेवप. तेन्ना आमी जागतीक नागरीक जातले. दुसरें, जागतीक नागरिकत्व शिक्षण शिकपी लोकांक नैतीक रितीन वागपाक आनी शाश्वत आनी समावेशक समाजान योगदान दिवपाक तयार करता. परत एकदा वाचून घेवया. जागतीक नागरिकत्व शिक्षण शिकपी लोकांक नैतीक रितीन वागपाक, नैतीक म्हटल्यार एथिकली वागपा खातीर, आपूण जे काम करता न्हू तातूंत कितें पाड जावपाक जायना, तातूंत कितें पिड्यार जावपाक जायना, ते समाजा खातीर बरेंच आसपाक जाय, ते जगा खातीर बरेंच आसपाक जाय, आनी ते शाश्वत आनी समावेशक आसपाक जाय, हे म्हत्वाचें आसा. ह्या समाजान योगदान दिवपा खातीर ताची चालना कितें ती समजून घेवपाक जाय. तिसरें, संवसारीक नागरिकांक पोसवण दिवपाक शिक्षणाची म्हत्वाची भुमिका. आतां जागतीक नागरिकत्व म्हटल्यार संवसाराचो मनीस, संवसाराचो नागरीक, ताका आमी कशें उर्बा दिवंक शकतात, ते कशें आमी वागणुकीन हाडूंक शकतात, ही पोसवण दिवपाची शिक्षणाची म्हत्वाची भुमिका आसा, ती जागतीक नागरिकत्व शिक्षण सांबाळून घेता. तर हे आसले जागतीक नागरिकत्व शिक्षणाची संकल्पना, जातून आमी पळयलें की व्याख्या कितें आनी ताचे उदाहरणां कितें. आमी हे सुद्दां पळयलें की शाश्वत उदरगत ध्येया कडेन ताची कशी जोडणी जाता ती. आतां पळोवया जागतीक नागरिकत्व शिक्षणाचे हेतू. आतां तुमी ते चित्र बारीकसाणेन पळयात. हांवें थंयसर कितें चित्र वापरलां, एक पाखो आसा, ताचे कशें जल्म जाता, तो कसो फुडें वाडटा आनी तो कसो व्हड जाता. तो जागतीक नागरिकत्व शिक्षणाचे हेतू अशेंच. आमी सरळ सरळ जागतीक नागरिकत्व जावपाक जाय अशें भुरग्यांक सांगून उपकारचें ना. ताका आमकां हळू वेळ दिवपाक जाय समजपा खातीर. कारण जागतीक नागरिकत्वाची आव्हानां जी आसात, जे मुद्दे आसात न्हू, ते खूब व्हड आसा. जशें हवामान बदल, ते आयज एका दिसान जावचें ना, ताका वर्सांची वर्सां लागतली. पूण जर आमी वांगडा मेळोन काम करीत न्हू जाल्यार ते वर्सां खूब बेगीन तयार जातले आनी भुरगे सुद्दां खूब बरेपणान थंयसून वावर करपाक पावतले. तर ताच्या खातीर समजून घेवपाक जाय, ही वाड आसा, ही सायकल आसा, हे चक्र आसा जे घुंवपाक जाय, तातूंतूच भुरग्यांक समजून येतले. ताच्या खातीर प्रश्न विचारप, ताच्या खातीर भुरग्यांक इनवॉल्व करप, ताच्या खातीर भुरग्यांक सक्रीय करप, हाची खूब गरज पडटा. आतां शाश्वत आनी समावेशक संवसारा खातीर तयारी करतना, शाश्वत आनी समावेशक म्हटल्यार सस्टेनेबल आनी इन्क्लुझीव वर्ल्डा खातीर, ह्या दुनिया खातीर, म्हणून शाश्वत आनी समावेशक संवसारा खातीर तयारी करतना आमचो ध्येय जो आसपाक जाय की आमी एका शाश्वत समाजा कडेन वयतात. आनी शाश्वत समाजान समावेशकता हो उपक्रम खूब मोठो आसा. थंयसर सगळे लोक एका तरेचे, एका तरेन रावतले, सगळे एका भशेन वेगवेगळे कोणूच नसतले, थंयसर सगळे बरोबरूच रावतले, हे समजपाक जाय. तर फुडें वयताना जागतीक नागरिकत्व शिक्षणाचे हेतू समजून घेवया. अध्ययन उद्दिश्ट. जागतीक नागरिकत्व शिक्षणाचे मुळावे हेतू समजून घेवप. आतां हाचे मुळावे हेतू कितें? एकूच हेतू आसा का अशे खुबशे हेतू आसात, हे सगळे समजून घेवया. कारण एकूच हेतू आसा जाल्यार ते मानवचे ना, ते म्हाका मानवचें ना, तुका मानवचें ना, आनी एकूच हेतू आसूं शकना. कारण जागतीक नागरिकत्व हो विशय इतलो खोलायेन आसा, ताचे कितलेशेच मुद्दे फुड्यान येतले आनी त्या सगळ्या मुद्द्यां खातीर कशे तरेन वागपाक जाय हे हेतू सुद्दां आमकां समजून घेवपाक जाय. दुसरें, जागतीक नागरिकत्व शिक्षण असमानताय आनी हवामान बदल सारकिल्ल्या जागतीक आव्हानांक कशें तोंड दिता हाचो अभ्यास करप. आतां हांवें तुमकां म्हटलें की जागतीक नागरिकत्व शिक्षणाचे मुद्दे खूब व्हड, तो बारीक बारीक घेवन बसना, तो व्हडले चिंतता, व्हडल्यांचो विचार चालू आसा. हांगासर हवामान बदल आनी असमानताय, इनइक्वॉलिटी आनी जे क्लायमेट चेंज आसात ताचे सारके तांचे प्रॉब्लम्स, ताची समस्या आसा, त्या आव्हानांक कशें तोंड दिवप, तांच्या खातीर कितें कौशल्यां वाडोवची पडटली, हे सगळ्यां खातीर हेतूंची खूब गरज आसा. आनी हे सगळे हेतू एकाडे वागचे ना, परस्परूच वागतले. ह्या हेतून तुमकां केन्ना केन्ना दिसतलें की हो हेतू सुद्दां आसा, तो हेतू बी आसा हांगासर, ते सगळे आमी समजून घेवप. तिसरें, जागतीक नागरिकत्व शिक्षण आनी शाश्वत उदरगतीच्या ध्येया मदलो संबंद वळखप.
जागतिक नागरिकत्व शिक्षण आणि शाश्वत उदरगत जशें आमी पळयलें की आसा तांच्या मदीं संबंध, पण त्या तांच्या मदीं तो संबंध कितलो व्हड आसा, कितलो तांच्या मदीं तांचे घटक आसा, कितली ध्येयां आसात जी वांगडा येवन कामां करतात आनी ती कशी कामां करतात आनी आजून मेरेन कितली कामां जालीत ही सगळें समजपाक जाय। ताका लागून हे 3 उद्देश्टां कशी म्हटली, जागतिक नागरिकत्व शिक्षणाचे मुळावे हेतू समजून घेवप एक जाले, दुसरे जागतिक नागरिकत्व शिक्षण असमानताय आणि हवामान बदल सारकेल्या जागतिक आव्हानांक कशें तोंड दिता हाचो अभ्यास करप, जागतिक नागरिकत्व शिक्षण आणि शाश्वत उदरगतीच्या ध्येया कडेन कसलो संबंध आसा हे वळखप। ते चित्र तुम्ही पळयतात, एक शिक्षक आपल्या भुरग्यांक घेवन दर्यार गेला कारण तांकां समजायता ती हांगासर हे दर्या तुमचे हे, तू जरी तुम्ही तुमचे घर हांगासर ना, तुम्ही हांगा रावनात, पूण ही धर्तरी माझी, ही धर्तरी आपली हे समजून आमी वागपाक जाय, ताच्या खातीर वाडोवपाक जाय। हे भारतान येयलेले कितले बरे जातले, पूण हे भारत तितले दिसना। आमी हांगासर भुरग्यांक इतले परिक्षां खातीर तयार करतात, इतले तांकां शिक्षणा खातीर तयार करतात, तांकां आमी वागणुके खातीर तयार करपाक जाय। शिक्षणाचो खरो ध्येय तोच आसा, ताका लागून असले उपक्रम खूप गरजेक पडटात। म्हणून शिक्षकाची जबाबदारी ही की भुरग्यांक आमी जेन्ना शिकयतले तेन्ना अशे तरेन शिकोवप की तातूंत अणभव आसपाक जाय, तांकां कळपाक जाय की ह्या प्रश्नाचेर हांव हे मुद्दे मांडू शकता, ह्या प्रश्नाचेर हांव अशे प्रश्न विचारूं शकता, हे अशे विशय येवंक शकतात। हे सगळे जेन्ना आमी समजतले तेन्ना खरो एक जागतिक नागरिकत्व जातलो। म्हणून हातीन ती प्ले कार्ड्स बीन घेवन त्या भुरग्यांक समजोवपाक जाय की कशे तुम्ही आपले हक्क, आपले अधिकार, आपली कर्तव्य समजपाक जाय आणि ताजे कसले तुम्ही जबाबदारी राबोवपाक जाय, ते सगळे हातून आसपाव आसा। फुडें वयताना जागतिक नागरिकत्व शिक्षणाचे हेतू समजून घेवया। हेतू 1, जागतिक प्रश्नाविशीं जागृताय वाडोवप। आता जागतिक प्रश्न म्हटल्यार कितें, थोडीशीच ना ती, खुबशी आसात। असमानताय आसा, इनइक्वॉलिटी आहा, लैंगिक असमानताय आसा, ताच्या भायर हवामान बदल आसा, उपासमारी आसा, स्थलांतर आसा, इतले सगळे जेन्ना विशय आसात तेन्ना आमी जागतिक नागरिकत्व शिक्षणान तांकां कितले सोडोवपाक पावतले। थोडे तरी विचार करया, थोडो तरी प्रयत्न करया। हो प्रयत्ना खातीर जागतिक प्रश्नाविशीं जागृताय वाडोवप। जेन्ना हे आमकां समजतले तेन्ना आमकां कळटलें की आमची वागणूक कितें आसपाक जाय, तातूंत आमी कितें उपक्रम राबोवपाक जाय, ताचे आमी थोडे मुद्दे समजून घेवया। जागतिकीकरण जाल्ल्या संवसारान परस्पर आदाराची समजूत विकसीत करप। 1992 भारतान आपले पावल दवरले जागतिकीकरणा खातीर, जागतिकीकरणान म्हटल्यार ग्लोबलायझेशनान। तेन्ना आमकां समजले भारत भायर आनी सुद्धा देश आसात जे आमच्या सारकेच लोक रावतात, पूण आमच्या सारखेच तांची वागणूक ना, तांचे विचार ना, ते खूब वेगळे आसात, पूण आमी सगळे त्या संवसारान एक परस्पर आदारान रावूंक शकतात हाची समजूत विकसीत करपाक जाय। ही अंडरस्टँडींग विकसीत केली न्हू जाल्यार आमकां कळटलें की तो आदर, तो सम्मान कितलो गरजेचो पडटा आनी तो जेन्ना मनीस कसले तरी त्रासान आसा, त्या त्रासाक हांवें कशें आव्हान दिवंक, ताच्या आव्हानाक हांवें कशें तोंड दिवप, हांवें कशें सोडोवप, हे सगळें येता। तिसरे, गरिबी, असमानताय आणि पर्यावरणाची उणीव ह्या सारख्या जागतिक आव्हानां विशीं जागृताय करप। गरिबी म्हटल्यार पॉवर्टी, असमानताय हांवें सांगलें की इनइक्वॉलिटी, आनी पर्यावरणाची उणीव, एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन जे आसात ते सारकिले जागतिक आव्हानां विशीं जागृताय करप। आता एक देख दिता तुमकां, तुम्ही म्हणटले की हे खूप सोपे उदाहरण दिला, पूण हे कितले महत्वाचे उदाहरण ते पळयात। एक शाळेचो भुरगो शाळेन वताना रस्त्यार चलता तो पळयता की कोण तरी एक दादलो वेगान येवन आपली गाडी चलयता आनी हुज्जत घालता आनी रस्त्यार वयताना कचरो उडयता, रस्त्यार वयताना थुंकता, बायलांची फकाणां करता। हे सारखे पळोवन ताच्या मनान कितें विचार येता की हे अशेंच करप आसता काय कितें, हे अशें केलें जाल्यार कूल जाता तूं, असो केलो जाल्यार बरो जाता तूं, हे सगळे तकलेन उरतात। कारण तो प्रश्न विचारपाक सोदिना, तो प्रश्न कित्याक विचारना, हे सारकें काय वायट ते तो कित्याक विचारिना, कारण ताका तसली ताक दिवंक ना, तसले ताका विचार दिवंक ना, म्हणून हे हेतून येता हे सगळे। आता ताचे उदाहरण पळोवया। थळाव्या कृतींचो देखीक कोयर उणो करप संवसारीक शाश्वतपणाचेर कसो परिणाम जाता ते विद्यार्थ्यांक शिकोवप। हांवें म्हटलें की जागतिक नागरिकत्व शिक्षण हे थळाव्या कडल्यान पयस वचना। आमी थळाव्यान बरे वागतले तर खंय तरी जागतिक नागरिकत्व जावपाक पावतले। आपल्या समाजान आमी सक्रिय रावपाक जाय, म्हणून त्याच्या खातीर पयलीं नागरिकत्व शिक्षण शिकपाक जाय आनी ताच्या मागीर जागतिक नागरिकत्व शिक्षण शिकपाक जाय। त्याच्या खातीर कोयर उणो करप, हो कचरो आमी कसो उणो करूं शकता हे शिकपाक जाय। ही एक उदाहरण आसा, हाच्या सारखे आनी खुबशे उपक्रम आमी राबोवंक शकतात, जशें संवसारीक शाश्वतपणाचेर कसो परिणाम जाता ते विद्यार्थ्यांक शिकोवपाक जाय। विद्यार्थ्यांक सांगपाक जाय तूं जेन्ना एक कितें तरी पेय पियेता, तूं एक सॉफ्ट ड्रिंक पियेता, त्याच्या खातीर जेन्ना तूं स्ट्रॉ वापरताय न्हू, तुझ्या सारखे आनी हजार भुरगे थंयसर स्ट्रॉ वापरतात। जेन्ना ते वापरतात तेचो कितें करतात, तेचो आनी कितें उपयोगूच ना। ताचो आमी प्लास्टीक पोतये सारको आमी कितें तरी वापर करूं शकता, परत ना करूं शकना। तेन्ना कितें जाता ते आमी रस्त्यारूच उडयतात, एक रस्त्यार उडयतात, 2 रस्त्यार उडयतात, 1000 जाले, सगळे रस्त्यार उडयतात, रस्त्यार ताचो ढीग जाता। प्लास्टीक कितें आहा,
रिग्रेट जायना, वर्सां तशेंच थंय उरता. जनावरां येतात ताका खाता, तांची हेल्थ तांचें आरोग्य बिगडून वयता, अशे खुबशे गजाली थंयसर घडोवन येतात. ताका लागून जागतीक प्रश्ना विशीं ही जागृताय आसप खूब गरजेची आनी तें वाडोवपाचें काम आमच्या शिक्षकांचें. फुडें वताना हेतू 2 विविधतायेचो आनी मानवी हक्कांचो आदार वाडोवप. हे आमी नागरिकत्व शिक्षणानूय पळयलां की जे विविधताय आसा आनी मानवी अधिकार आसा ताच्या खातीर आमी आदार वाडोवपाक जाय. कारण ही विविधताय ही आसतली, हो भेद हो आसतलो, पूण ती भेदभाव नासपाक जायना. तर ह्याचे कांय मुद्दे आसात आनी ताचे खातीर आमी आदार त्याचो कसो वाडोवपाक जाय ते ह्या मुद्द्यांसून शिकया. पयले, सांस्कृतीक, सामाजीक आनी धार्मीक विविधतायेचो आदार करपाक उर्बा दिवप. दुसरे, सगळ्यां खातीर समता, समावेश आनी मानवी अधिकारांक चालना दिवप. आता एक एक करून शिकया. सांस्कृतीक, सामाजीक आनी धार्मीक विविधतायेचो आदार करप. सांस्कृतीक म्हणल्यार कल्चरल. आमची संस्कृती कितली वेगळी. हांव गोंयांतलो, गुजरातान येयला, गुजरातांतली संस्कृती कितली वेगळी, गोंयांतली संस्कृती कितली वेगळी, पूण एकवट आहा न्हू. आमी सुद्दां बरे तरेन जेवतात, हांगासरलें सुद्दां जेवण बरें आसा, हे बरेंपण जालें. वायट कितें आसा, गोंयानूय कचरो पळयलो हांवें, गुजरातानूय कचरो पळयलो हांवें, महाराष्ट्रानूय कचरो पळयलो, तर हांव गोंयचो, हांवें कचरो तो साफ करप ना अशें कांय ना, तो सुद्दां काडून हांवें घालप, तर हांव जागतीक नागरिकत्व जातलो. हे विविधताय आमकां समजून घेवचें पडटलें. दुसरें म्हटल्यार सामाजीक आनी धार्मीक. आतां धर्म कितले आमचे वेगळे आसात, धर्मान ते विचार कितले वेगळे आसात, समाजातले वेगळे कितले आसात, थंयसर हे विविधतायेचो आमी आदर करपाक जाय. हे आदर करतना आमकां ताची उर्बा दिवपाक जाय. दुसरें म्हळ्यार सगळ्यां खातीर समता, समावेश आनी मानवी अधिकारांचो चालना दिवप. आतां अशें ना की म्हाका अधिकार आसा आनी ताका अधिकार ना. आमकां सगळ्यांक अधिकार आसात आनी जण एकल्याक त्या अधिकारांची जाणीव आसपाक जाय. तो म्हाज्या सकयल न्हू, ताका हांव म्हाज्या पांया पोंदा चिरोडचो ना, ताका म्हाज्या खांद्यारूय चडोवन हांव वयर करचो ना, ताका म्हाज्या खांद्या कडेन दवरतलो. हांव इतले आमी समानताय वागतले. आनी ही समता, हे समावेश, हे इन्क्लुजिविटी. आतां कोण तरी अपंग आसा, कोण तरी दुबळो आसा, जाका मदतीची गरज आसा, ताका वचून धांवून ताका आमी मदत करपाक जाय. हे जागतीक नागरिकत्वाचे घटक आसात. ही मूल्य आसात जी आमी आत्मसात करपाक जाय. हे मानवी अधिकारान येता हेची आमी चालना दिवपाक जाय. आतां देखीक विंगड संस्कृताय मनोवपी वा मानवी अधिकारांच्या सार्वत्रिक घोषणापत्रांचो अभ्यास करपी वर्गातले उपक्रम म्हळ्यार युनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्युमन रायट्सा, जे संयुक्त राष्ट्रांनी हय म्हटलां की हां हे अशे मानवी अधिकार आसा, सगळ्यांक जगपाचो अधिकार आसा, सगळ्यांक उलोवपाचो अधिकार आसा, खंयचें सरकार तांकां दाबू शकना, सगळ्यांक तांचो हक्क मेळपाक जाय, सगळ्यांक अधिकार मेळपाक जाय. हे ते सार्वत्रिक घोषणापत्र अधिकारान बरयल्ले आसात, तेजो अभ्यास आमी करपाक जाय. कारण आमकां विद्यार्थ्यांक शिकोवपाक जाय की पळयात हे अधिकार आसात, हे तुमी शिकोवन घेयात, हे तुमी समजून घेयात. ह्याच्या खातीर आमकां तातले वर्गातले उपक्रम करचे पडटले. इतले समजले. हे असले 2 हेतू. एकदा फाटलो हेतू पळोवन घेवया, जागतीक प्रश्नांविशीं जागृताय वाडोवप, आनी फुडलो हेतू विविधतायेचो आनी मानवी हक्कांचो आदर वाडोवप. आता येता तो, हे जाले कांय उदाहरणां आसात जे आमी आतां समजून घेवया. पयलीं म्हटल्यार आमी जशें उलयले की मानवी अधिकारांचो सार्वत्रिक घोषणापत्र, युनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्युमन रायट्स, हे आमी समजून घेवपाक जाय. आमकां कळपाक जाय की आमचे अधिकार कितें, हक्क कितें. ताच्या संदर्भात आमचे कडेन रायट टू एज्युकेशन कायदो आसा भारतान, जो 2009 येयल्लो. त्याच्या अंतर्गत 6 वर्सां ते 12 वर्सां 14 वर्सां भुरग्यांक फुकट शिक्षण मेळटलें. तांकां शिक्षणा खातीर उर्बा मेळटली. जे भुरगे ल्हान आसात, पिरायेन ल्हान आसात, तांच्या पालन पोशणा खातीर सरकार मदत करतली. आनी रायट टू एज्युकेशन फक्त सरकारा खातीरच न्हू, तर सगळ्यां खातीर येता. हांव सुद्दां भुरग्यांक शिक्षण दिवपाक जाय. हांव जर शिक्षक आसा, म्हाज्या शाळेन 40 विद्यार्थी आसा, 40 विद्यार्थ्यांतले 20 विद्यार्थी असे आसात जे सामके असे कमी उणाव आसलेल्या समाजांतल्यान येता, जाल्यार तांकां तांचे अधिकार, तांचे हक्क तांकां समजून दिवपाक जाय. तांकां आमी भेदभाव करपाक जायना. एक शिक्षक करूं शकना आनी ताणें करपाकूय जायना. ताच्या खातीर हो रायट टू एज्युकेशन कायदो, हेच सुद्दां जागतीक नागरिकत्व शिक्षणाक जुळटा. आतां फुडें वयताना हेतू 3 टिकात्मक विचार आणि समस्या सोडवपाची कौशल्य विकसित करप. हे टिकात्मक विचार शाश्वत उदरगतीक परत परत येत रावतले, कारण हे मुखेल घटक आसा. आमकां दिसता की टिका करप म्हटल्यार कितें तरी वायटपण करप. ना, वायट समजून घेवप आनी बरें करप, आनी ते बरें केल्या उपरांत शाश्वत उदरगती कडेन वचप, हे समस्या सोडवपाची कौशल्य विकसित करप. ताच्या खातीर टिकात्मक विचार ही कौशल्य आसपाक जाय, आमच्या दर एक जाणांनी आसपाक जाय. आता जागतीक प्रश्नाचे टिकात्मक विश्लेषण करपाक विद्यार्थ्यांक शिकोवप. जागतीक प्रश्न म्हटल्यार आतां एकूच घेवया, हवामान बदल. हवामान बदल हांगासर बेस बरें उदाहरण जाता, कारण ते असे प्रश्न आहा जो आतां एक प्रासंगीक आसा, एक रेलेवंट आसा, आनी ताच्या खातीर आमी आव्हान दिवपाक जाय. जागतीक तो एक आतां आसा हवामान बदल. ताका आमी आतां पळोवपाक गेल्यार ते कशे म्हणून कमी करूं शकता. एक,
एमिशन्स कमी करू शकता. आमी गाडयो बीन चलयतात, दर एकल्या कडेन आमचे कडेन कार आसा, दर एकल्या कडेन आमची बायक आसा, तातूंतसून आमी एमिशन्स कमी करपाक जाय. हांगासून जर थंय वयतलो जाल्यार कारीची कितें गरज, बायकाची कितें गरज, चलोन वचोंक जाय, अहें काम करपाक जाय. कचरो बीन हांव परत परत कचऱ्या बद्दल उलयता, कारण कचरो ही मोठी समस्या जाल्लेली आहा आनी खंय ना खंय हवामान बदलाक तीच कारणीभूत ठरता खूब प्रमाणात. हे जाले जागतीक प्रश्नांचेर टिकात्मक विश्लेशण. प्रश्न विचारात, जशें हांव म्हणटा की स्थलांतर कित्या खातीर जाता. आयज आमी पळयतात की लोकां मदीं खूब युद्ध करपाचे विचार जाल्लेले आहा, ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट्स जाल्लेले आसात. ते म्हणटात की ना, हे हांव म्हाकाच सांबाळून दवरतलो. अशें आमकां फुडारी नाका. आमकां फुडारी ते जाय की हांव म्हाजें सांबाळटलो, पूण तुकाय हांव पळोवन घेतलो, तुकाय हांव सांबाळटलो. आमी दोगूय वांगडाच येवन कामां करपाक जाय. हे सगळे आमची गरज पडटली आनी ते आमी विद्यार्थ्यांक शिकोवपाक जाय. मागीर येता ते स्थलांतर, गरिबी वा हवामान बदल सारकिल्ल्या गुंतागुंतीच्या आव्हानांक उपाय सोदपाची तांची तांक विकसीत करप. स्थलांतर, गरिबी वा हवामान, हांवें जशें म्हटलें की मायग्रेशन, पॉवर्टी आनी क्लायमेट चेंज सारकिल्ल्या गुंतागुंतीच्या आव्हानांक उपाय सोदपाची तांची तांक विकसीत करप, तांची ती कौशल्य विकसीत करप, तांची स्ट्रेंथ विकसीत करप. तांकां कितें तरी तातूंत त्या उपायान तांकां वाडपाक मेळटलें, तांकां त्या समस्यांक कितें तरी आपलो कितें तरी दृश्टिकोन दिवपाक मेळटलो. ताच्या खातीर हे टिकात्मक विचार आनी समस्या सोडोवपाची जी कौशल्य आसा ती खूब म्हत्वाची. जेन्ना आमकां आमची भुमिका कळटली तेन्ना आमी हे सगळे फुडारपणान घेवन वयतले. आतां देख पळोवया. लैंगिक समानता सारकिल्ल्या जागतीक प्रश्नांचे विशय अभ्यास वा वाद विवाद. विशय अभ्यास म्हटल्यार केस स्टडी. आता लैंगिक समानता, जेंडर इक्वॉलिटी खातीर आमी कितें करप शकतात. एक विमेन एम्पावरमेंटाचो उपक्रम केलो म्हणूनच जातले. ती सुरवात जातली, पूण ते एकटेच काय करूं शकना. आमी विमेन्स डे मनयतात, ओके, बायलांचो दीस मनयतात, तातूंत सुद्दां आमी एक सोशल मिडियाचेर पोस्ट घालतात आनी पुरो म्हणटात. तितलें जावचें ना. बायलांचे आपले हक्क आपल्याक कळपाक जाय, बायलांक समान अधिकार मेळपाक जाय. ताच्या खातीर डायवर्सिटी, इक्वॉलिटी, इन्क्लुजन ह्या सारकिल्ले डिपार्टमेंट्स आमच्या शाळेंनी आसपाक जाय. आमकां कळपाक जाय की बायलां सुद्दां तितलीच कौशल्य आसात, बायलां सुद्दां तितलीच तांकां तांक आसा की ती फुडें वचून खूब उदरगत करूं शकतात. म्हणून ही देख आसा की लैंगिक समानता सारकिल्ल्या जागतीक प्रश्नांचे विशय अभ्यास वा वाद विवाद करप. की बायलां कित्याक फाटीं उरल्यात, बायलां जर फुडें सर आतां पळय दोनूय तरेचे काणयो आसात. एक घटक आसा बायलांचो जो खूब वाडटा. प्रिंसिपल आसात, एडमिनिस्ट्रेटीव आसात, IAS ऑफिसर आसात, ते मंत्री आसात, ते पुलीस आसात. पूण एक असो सुद्दां घटक आसा जो आजुनूय खूब दबावान जगता, जो घरा कडेन सुद्दां आपल्या फॅमिलीन आनी ते पळयतात की त्या संवसारान सुद्दां खूब कमीपणान जगतात, कारण तांच्या त्या वागणुकेन तशें आसा. आतां हे दोनूय कशे हांच्या कडल्यान बरें घेवया न्हू. जे एक घटक आसा जाणें कितें तरी आपलें नांव केलां, हांचे घटक घेवन हांकां सुद्दां शिकोवया की पळयात ती करूं शकतात, तुमी करूं शकतात. हे हांगासून हांगा व्हरपा खातीर आमी कितें करपाक जाय, सरकाराची मदत घेवपाक जाय आनी आमी सुद्दां तातूंत योगदान दिवपाक जाय. जेन्ना आमी हे सगळें करतले तेन्ना खंय तरी एक लैंगिक समानता कडेन आमी वळटले. हे जाले हेतू 3. आता हेतू 3 आमी जशें म्हटलें की भारताचे उपक्रम पळोवन घेवया. बेटी बचाव बेटी पढाओ हो उपक्रम आमचो आसलो, जातून आमी सांगले की जी चेडवां आसात, जी चेडवां भुरगीं आसात, तांचे भुरगेपणानूच लग्न करप ना हाचेर आमी बंदी हाडली. तांकां शाळेंत घाला, तांकां फुकट शिक्षण दियात, तांचें पालन पोशण करात. ताच्या खातीर जो पयलीं शिकलेलो तो रायट टू एज्युकेशन एक्ट ताचो आनी हाचो जोडणी आसा. ते दोगूय वांगडाच चलतात. जेन्ना रायट टू एज्युकेशन एक्ट येयलो ताच्या फुडें फुडें बेटी बचाव बेटी पढाओ सुद्दां येयलो. हातूंत आमी पळयलें की बायलांक आमी कितलीशीच संद दिली वाडपा खातीर आनी आयज कितलीशीच बायलां बऱ्यापणाक पावलेलीं आहा. ते आपले हक्क समजतात, आपले आव्हान समजतात. पूण हे हांगासर सोंपोंक ना. हांवें जशें म्हटलें एक असो अख्खो एक घटक आसा जी बायलां दबावा खाला आसा, जी जांकां चेपयल्ली गेली आसात, तांकां आमी वयर काडपाक जाय, तांकां आमी सगळें दिवपाक जाय. शिक्षण हांगासर खूब म्हत्वाचें. शाळेंत घेवन येयात न्हू, आपल्या भुरग्यांक समजायात. एक शिक्षक आपल्या विद्यार्थ्यां कडेन खास करून जी चेडू विद्यार्थी आसा तांकां कितल्या फावटी समजायता की पळय तुका जर अशे अशे विशय आसा जर म्हाजे कडेन येवन उलय, हांव आसा तुज्या खातीर. हे सगळे जागतीक नागरिकत्वाची भुमिका. फक्त तितलेंच न्हू की कचरो सकाळ फुडें साफ केलो म्हणून जालें तें थंयसर. हे सगळे आमी वांगडाच येवन काम करपाक जाय. आतां हे सगळे हे आसलो हेतू नंबर 3 जे बेटी बचाव बेटी पढाओ मोहीम. तातूंत आमी खुबशे उपक्रम राबयतात, चालू आसात, पूण ते वाडपाक जाय. सगळ्या शाळेंनी आसपाक जाय, सगळ्या शिक्षणाच्या इन्स्टिट्यूशन्सांनी आसपाक जाय. आतां पळोवया चवथो हेतू, तो म्हटल्यार कृती प्रधान शिकपाक उर्बा दिवप. कृती प्रधान म्हटल्यार एक्शन ओरिएंटेड. एक्शन ओरिएंटेड म्हटल्यार आपूण सक्रिय रावन काम करप, आपले जे काम करता तातूंत वाडप. जशें तुमी ती 2 चित्रां पळयतात, कोण तरी थंयसर कपडे वाडटा, कोण तरी थंयसर जेवण वाडटा. हे खूब गरजेचें पडटा. अशे खुबशे ऑर्गनायझेशन आसात जे असली कामां करतात. ते कृती प्रधान शिकपान आपूण वांटो घेवप आनी ते पूण कशें घेवप ते हे 2 मुद्द्यांनी आमी थारोवया. पयले, थळाव्या आनी जागतीक पावड्यार शिकपी लोकांक म्हायती आशिल्ले नैतीक कृती करपाक प्रेरणा दिवप.
थळाव्या आनी जागतीक पावड्यार शिकपी लोकांक म्हटल्यार कितें, जे लर्नर आसात, जे शिकपी आसात, तांकां आमी सारकी इन्फॉर्मेशन दिवपाक जाय, सारकी म्हायती दिवपाक जाय. तांकां सांगपाक जाय की तुमचे एथिकली काम करपाचें एक तुमचो जबाबदारी आसा, नैतीक कृतीन तुमी वागपाक जाय, ती प्रेरणा दिवपाक जाय. जेन्ना तांकां समजतलें की कितें हो संबंध आसा थळाव्या आनी जागतिकांत, तेन्ना तांकां कळटलें. आपल्या फुड्यान एक गरीब भुरगो येवन बसला न्हू, ताका फक्त 10 रुपया दिले, ताका फक्त पयशे दिले म्हणूनच खंय तरी बऱ्याक पावचो ना. ताका आमी शिक्षण दिवपाक जाय, ताका तेजे जे हक्क आसा तेय दिवपाक जाय, ते खंय तरी वाडोवपाक जाय, इतलें समजपाक जाय. दुसरें म्हटल्यार समाज सेवेत वांटो घेवपाक आनी जागतीक प्रश्ना विशीं पुरस्कार करूंक वांटो घेवपाक उर्बा दिवप. हांवें म्हटलें समाजाचें बरेपण जावपाक जाय. समाजाचें बरेपण कशें? समाजान वांटो घेवन जेन्ना आमी त्या समाजान वागतले, त्या समाजान आमची कृती करतले, तेन्ना आमकां समजतलें की जागतिकाचेर आमचो कितलो परिणाम जाता तो, ह्या सगळ्या गजालींचो कितलो परिणाम जाता तो. तातूंत आमी कळटलें की ही जागतीक प्रश्नां सोडोवपा खातीर पयस खंय वचपाची गरज ना, आपल्या समाजान सारकें काम करप. पूण हेच समाज म्हाजे हातूनच काम करतलो, हातून काम करतलो अशें सांगूंक जायना. हांव ह्याय समाजान काम करतलो, हांव ह्या समाजान काम करतलो. म्हाका ज्या जाग्यार हांव म्हाजें पावल दवरता त्या समाजा खातीर म्हजी जबाबदारी आहा, हें हांवें समजपाची गरज आसा. देखीक पर्यावरण संवर्धन वा समता हांचे विशीं मोहीम घडोवन हाडप. पर्यावरण संवर्धन म्हटल्यार एनवायरमेंटल कॉन्झर्वेशन आनी समता हाचे विशीं म्हटल्यार इक्वॉलिटी वा दोनूय ही आव्हानां सोडोवपा खातीर आमी मोहीम घडोवन हाडप. आमी हाडटात, गोवा वन महोत्सव आसा वा नॅशनल ग्रीन कॉप्स आसा, पूण हांचे काप वाडोवपाक जाय. ते तितकेच करपाचें ना, फक्त एन्युअल रिपोर्टार बरोवपा खातीर, फक्त लोकांक दाखोवपा खातीरूच करप ना. दर म्हयन्या करप. आपली तांकां शाळेन तांकां क्लासरुमांनी कमी बसोवन तांकां भायर व्हरप. कारण हे अणभवांतले शिकपाक आसा न्हू, थंयसरूच ते जागतीक नागरिकत्व जातले. आनी हे चवथे हेतू. तर हे आशिल्ले 4 हेतू. आतां आमी उदाहरण पळोवया कृती प्रधान शिकपाक उर्बा कशें दिवंक शकता ते. पयलीं म्हटल्यार इतिहासान शिकप, इतिहासान झाकून पळोवप. चिपको चळवळ जाल्लेली, चिपको मुवमेंट जाल्लेले 1973. तेन्ना कितें, गांवांतलीं बायलां आसलीं तांकां कळ्ळें की पळयात हे जी झाडां तुमी कातरतात न्हू, ते आमचें आंग, ते आमी, ते आमच्याकून वेगळे ना. तेंच्यांनी कितें केलें, जी झाडां कातरपाक गेल्ले थंयसर वचोन तांच्या झाडांक मिठी मारली, तांच्या वेंगान रावले. अशें तुमी जशें चित्रान पळोवंक शकतात तशें ते वेंगान रावले. तेन्ना तांकां कळ्ळें, तेन्ना प्रशासनाक कळ्ळें की पळयात झाडां वेगळीं न्हू, झाडां वांगडाच येतात. सगळीं आमी वांगडाच काम करपाक जाय. आमी एका परस्पर संबंध आसता. पर्यावरणाक वाटोवपा खातीर आमची भुमिका आसा आनी ती निम्मी म्हत्वाची आसा म्हणून हें कळपाक जाय. ते चिपको चळवळी खातीर खुबशे अवेअरनेस तयार जाले, एक जापसालदारकी तयार जाली आनी ती घडत वचता. जशें गोवाचो वन महोत्सव, भुरग्यांक घेवन फुडें वचोन तांकां झाडां लावप. ही झाडां लावपाची जी वागणूक आसा न्हू, ती तुमकां केन्ना केन्ना दिसतली की एक झाड लावप तितून कितें फरक पडटलो. एक झाड लावप चड फरक ना पडत, पूण त्या भुरग्यांक समजतलें की हे झाड हांवें लायिल्लें, हे झाड हांवें सांबाळपाक जाय, ते झाड ताणें लायिल्लें, ताचें झाड हांवें पिड्ड्यार करप ना. अशी हांवें एक लायलें, कितलें बरें दिसता, आनी 2 लायलीं, आनी 4 लायलीं, आनी 1000 लायलीं. अशें जर आमी सगळे विद्यार्थी, कितले विद्यार्थी आहा, भारताचो जर सगळ्यात मोठो ताक आसा न्हू, जी मोठी ताकद आसा ती म्हटल्यार युवा वर्ग आनी ताचे विद्यार्थी हे फुडें येवपाक जाय. पूण ते फुडें येतले आनी तांकां एक दिशा दिवपा खातीर कोणाचें काम? शिक्षकांचें. जेन्ना आमी शिक्षक घेवन फुड्यान बरें काम करतले तेन्ना अशें करपाक जाय. ताका लागून इतिहासान पळोवन फुडारा खातीर वागपाक खूब म्हत्वाचें आनी शिक्षकांची भुमिका थंयसर फुडारपणाची आसतली. जशें चिपको चळवळ आनी गोवा वन महोत्सव. आतां पळोवया जागतीक नागरिकत्व शिक्षणाचे हेतू. एक ताचे चिंतनशील क्रियाशीलता म्हणल्यार रिफ्लेक्शन एक्टिविटी. ताची उपक्रम तुमकां कितें दिसता? हातूंत 2 प्रश्नांचो आस्पाव केला हांवें. जागतीक नागरिकत्व शिक्षणाचो खंयचो हेतू तुमकां चड प्रभावी दिसता? आतां आमी कितले हेतू शिकले? 4 हेतू शिकले. आतां 4 हेतून तुमकां खंयचो हेतू बरो दिसलो? जशें हांव म्हणटा की म्हाका चवथो हेतू. चवथो हेतून कितें आसलें? कृती प्रधान शिकपाक उर्बा दिवप. हें म्हाका खूब आवडलें. कारण हातून आमी फक्त उलयनात, हांव वचोन कितें तरी काम करता. अशें तुमी म्हणशात की म्हाका लोकशाय तत्वांक तसलो हेतू आवडलो आनी दुसरो हेतू जो आसलो विविधतायेक आदार दिवप, तो म्हाका हेतू आवडलो. जर तो आवडलो न्हू जाल्यार तो तुमी कसो प्रभावी आनी करूं शकता, शाळेन ताचो कसो आस्पाव करूं शकतात, हें दुसऱ्या प्रश्नान आमी समजतले. दुसऱ्या प्रश्नाक तुमी जाप दिवपाची. त्याच्या खातीर कांय सुचोवण्यो आसात. वैयक्तीक वा गटान चिंतन करचें. जागतीक नागरिकत्व शिक्षणाक चालना दिवपा खातीर उदाहरणां वा सुचोवण्याची चर्चा करात. जशें म्हटलें हांवें, तुमी एकटे विचार करात, जाय जाल्यार तुमी बरोवन दवरात. एकदां विचार बरोवन दवरले न्हू काय तुमकां ते बरें तकलेन उरता. मागीर तुमी कितें करात, दुसऱ्या कडेन वचोन भासाभास करपाची. आनी दुसरें, जागतीक नागरिकत्व शिक्षणाक चालना दिवपा खातीर उदाहरणां वा सुचोवण्यांचेर चर्चा करप. आतां बरोवन काडलें म्हूण आपल्या कडेच दवरप ना.
फुडल्या मनशा कडेन वचोन ते उलोवपाचें की तुका कितें दिसता, म्हाजो असो असो विचार आहा, आमी अशें अशें एक राबोवपाक शकतात, आमी अशें अशें एक बरोवन दवरूंक शकतात, हाच्या खातीर खुबशे उपक्रम करूंक शकतात, तूं हाचेर तुजे विचार दी. तो मागीर सांगतलो की हां, ह्या विचारान न्हू हें कितें तरी चुकता. जेन्ना आमी अशें टिका करतले न्हू तेन्ना आमकां समजतलें, कारण जागतीक नागरिकत्व शिक्षणाची आव्हानां न्हू खूब कमी ना, व्हडली आसात, कारण ताचे हेतूच इतले व्हडले आसात. ताची आव्हानां म्हटल्यार हवामान बदल, असमानताय, स्थलांतर, सरकारा शिवाय ती कामां जावंकूच शकना इतले व्हड आसात ते. पूण सरकारूय कोण? आमीच सरकार. ते वयर बसले ते मंत्री फक्त सरकार न्हू, त्या सरकारान घडोवन आमीच हाडटात. आमचें रिफ्लेक्शन ते, आमची वळख ती. आमी जशे विचार दवरता ते तशे विचार दवरतले. आमकां कळपाक जाय की आमची भुमिका मोठी आसा. जाती खातीर, धर्मा खातीरच फक्त वागनात आमी समाजा खातीर आहा, आमी एकामेका खातीर आसात, त्या जानवरां खातीर आहा, त्या झाडां खातीर आहा, हे सगळे येवपाक जाय. जेन्ना हे सुचोवण्याचेर आमी विचार करतले तेन्ना एक बरो जागतीक नागरिकत्व घडोवन येतलो. आतां हाचे निश्कर्श समजून घेवया. जागतिक नागरिकत्व शिक्षणाक लागून जागतिक जागृताय विविधतायेचो आदर टिकात्मक विचारान कृतीपदान शिकपाचें. हांवें जशें म्हटलें खुबशे हेतू आहात. जागृताय निर्माण जाता, विविधतायेचो आदर निर्माण जाता, टिकात्मक विचार येता, कृतीपदान शिकपाची वृत्ती वाडटा, हे जाता. हे सगळें वाडोवपाचें काम जागतिक नागरिकत्व शिक्षणाचें. मागीर येता ते शाश्वत आनी समावेशक समाजान योगदान दिवपाक शिकपी लोकांक तयार करता. म्हटल्यार कितें, हांवें जशें म्हटलें आमचो पूर्ण ध्येय आसा की आमी एका शाश्वत समाजा कडेन वळपाक जाय. एक असो समाज जंय भेद नासतलो, आनी भेद आसलो तरी भेदा बद्दल आमी समजून घेतले, हे सगळे समजून घेतले. ताच्या भायर त्या सस्टेनेबिलिटीन आमी सगळे वांगडाच वागतले, एक संवसार, एक फॅमिली कशें आमी वागतले. ते झाड न्हू, ते झाड म्हाजें आंग, ते हांवूच तो, म्हाजेच विचार ते जे हांव थंयसर आसा, तो सुद्दां जर कोण नेम मोडटा जाल्यार ताका वचोन समजोवप की एक आमी अशें वागपाक जायना, हे सगळें वायट. जेन्ना वायटपण हे जेन्ना कडेक वयतलें न्हू तेन्ना एक जागतीक नागरिकत्व तयार जातलो, हे शिकपाची गरज आसा. तिसरें, जबाबदार जागतीक नागरिकांक पोसवण दिवपाचें शिक्षण एक बळिश्ट साधन. आतां शिक्षण एक बळिश्ट साधन आसा. वायट शिक्षण सदांच मनशाक पिड्यार करतले, बरें शिक्षण मनशाक घडोवन हाडटलें, पूण तें एका दिसान जावचें ना, ताका वर्साच्या वर्सां लागतलीं. म्हणून आमी लायफ लाँग लर्निंग, आतां तुमी न्यू एज्युकेशन पॉलिसी 2020 पळयशात, नवें शिक्षण धोरण पळयशात जाल्यार तातूंत बरयल्लें आहा, एम्फसीस कितें दिल्लो आहा, तेंच्यांनी सांगलां की उर्बा दियात लायफ लाँग लर्निंगा खातीर, अखेरच्या श्वासा पर्यंत शिकात. ताच्या खातीर जागतीक नागरिकत्व शिक्षण हे खूब उपेगाक येतले. आनी जेन्ना ते येतले तेन्ना एक ताचें बळिश्ट जें आसा तें आनी ताचो बळ जो आहा तो आनी वाडटलो. इतलें समजून घेवपाची गरज आसा. ही संदर्भावळ आनी हांगासर म्हणून हांव सोंपयतां. आमी आतां कितलेशेच कितें शिकले हांगासर. आमी शिकले की जागतीक नागरिकत्व शिक्षण कितें, जागतीक नागरिकत्व शिक्षणाचे हेतू कितें, तातूंत आमी खुबशे कितें हेतू शिकले, तातूंत आमी खुबशे कितें समजून पळयले की शाश्वत कितें, हवामान बदल कशें करूं शकतात. आमी हें सुद्दां पळयलें की जागतीक नागरिकत्व म्हणल्यार हेंच न्हू की थळाव्या आनी संवसार पयस करूं शकतात. तर हे आसलें जागतीक नागरिकत्व शिक्षण, जातूंत आमी पळयलें एक नॉर्वेची काणी. एक चेडूं कशें आपल्या संशोधना खातीर गांवांत येवन आपल्या गांवाचे उपक्रम समजले, गांवांत जातात ते कार्यक्रम समजले, ताका कळ्ळें. तातूंत आमी फुडें वचोन हें सुद्दां शिकले की जागतीक नागरिकत्व शिक्षणाची व्याख्या कितें, ताचें म्हत्व कितें, जागतीक नागरिकत्व शिक्षण शाश्वत उदरगतीक ध्येयाक कशें जुळटा, ते कशें वेगळे तरेन वागना. आनी आमी हें सुद्दां पळोवन घेतलें की जागतीक नागरिकत्व शिक्षण थळाव्या आनी संवसाराक कशें जुळोवन हाडटा आनी एकूच करता. आमकां केन्ना केन्ना दिसता इतलेशेच वागप आपल्या हितून कमी जाता, पूण आमकां हें सुद्दां समजून येवपाक जाय की आमी इतलेशेच वागले जाल्यार संवसाराक ताचो कितलो उपेग पडटलो आनी कितले ताचेर परिणाम जावंक शकता, हें सुद्दां आमी समजून घेतलें. त्या व्याख्यान आमी हें सुद्दां पळयलें की आमची जबाबदारी कितें पर्यावरणाचेर, ह्या समाजाक, लोकांक, आनी आमी ह्या जबाबदारी सांबाळटा जी जागतीक आव्हानां आसात, जशी हवामान बदल आहा, असमानताय आसा, स्थलांतर आसा, उपासमारी आसा, हाका कशें तोंड दिवंक शकतात हें कळ्ळें आमकां. मागीर आमी हें सुद्दां पळयलें शिक्षक आपल्या शाळेंत कसले उपक्रम राबोवपाक शकतात जातूंत नागरिकत्व शिक्षणाची जाणीव भुरग्यांक जातली. तांकां कळटलें की म्हाजी जबाबदारी फक्त इतलेशेच ना, म्हाजी जबाबदारी खूब फुडें आसा. तर आमी इतलें शिकले. मागीर आमी हेतूं कडेन वळ्ळे. आमी 4 तरेचे हेतू पळयले. तातूंत आमकां कळ्ळें की विविधतायेचो आदर करप, कृतीप्रधान वागप, तातूंत आमी जागतीक प्रश्नां खातीर टिकात्मक विचार करप, अशे आमी 4 हेतू पळयले. आनी ह्या हेतून आमकां कळ्ळें की जागतीक नागरिकत्व फक्त इतलोसोच चौकटी घेवन येना, ताची खूब व्हडली चौकटी आसा. तातूंत ताणें हें सुद्दां समजलें की तातूंत विविधताय आनी टिकात्मक विचार हातूंत कितले येवं शकता, कशें बरेंपण शिकप, कशें वायटपण वेगळें करप, आनी ते सगळे एक शाश्वत समाजा फुड्यान कशें घेवन वयता आमी इतलें सुद्दां समजलें.
आणि मागीर आमी हे सुद्दां पळयलें की शाश्वत समाजान जगपा खातीर आमची भुमिका कितें आसतली ती, त्या विद्यार्थ्यांची भुमिका कितें आसतली ती, इतलें कळटा तेन्ना आमी भुमिका कितें आसतली ती, आनी जेन्ना ती भुमिका आमकां समजतली तेन्ना आमी फुडें वचून एक बरो जागतीक नागरिकत्व जातले. तर हो असलो एक भारत श्रेष्ठ भारतचो उपक्रम जातून आमी कंटेंट डेव्हलप केला कोंकणीत. इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टीचर एज्युकेशनच्या उपक्रमा अंतर्गत आसलो. तातूंत आमी सगळे एक्सपर्ट्स वांगडा येवन कंटेंट डेव्हलप करतात कोंकणीत. आतां मेळया फुडल्या पाठांत. नमस्कार.